आम्ही पळयला की जेन्ना गरमी चड पडटा तेन्ना एक कायंगाचो सीझन सारको हे सर आणि पर्राचे कायंगा म्हटली की आमी पळयता फेमस म्हणून. तुम्ही स्वतः शेतान हे करता का? स्वताच काडटा. माझो घोव करता म्हणजे घोवाक चड आवडला एक शेअर करा. अच्छा. कितें सांगता तुमी गांवठी कायंगा आणि जी बाजारी कायंगा गावठी कांयंगा बरी टेस्ट येता तुका. म्हणजे बाजारी कांयंगा कशे इंजेक्शनांनी मारलेली असता. आमी वखदां बी घालिना. आमी नॉर्मल अशे साये मोबाटेनी तसले हेचे पीक कशें काडप आसता? चड घोवाक खबर आसा. ना पण कितें बी मेळ बी घालता आमी पयलीं रावंड हे करता माती बी बरें हे करता आनी तेतून बियो घालता आनी मागीर उदक घालता तेका इल्ले इल्ले घालता पयऱ्यान सकाळ पयऱ्यान एकदां घालता तेका. एकदा बी घातले की कितले महिने लागता असे? 3 महिने लागता. 3 महिन्यांनी पाहिजे जाता. मेंटेनन्स खूप असतं. लेबर बी आसता. ओके. आणि एकदा तयार झाले की माहिती ती विकप न्हू. बाजारी रेट सध्या कसो आहा? बाजारी 50 रुपया किलो आसा. 50 रुपया किलो आसा. गिरायक जाता? जाता कालच काडले हांवें. काल काडल्या? अच्छा. कितले असे दिसाक मेळटा? दिसाक 200 मेळटा. मेळटा. आणि लोकांचो सपोर्ट हांगासर कसो मागीर? लोकांचो गावठी खायना म्हणटकच लोक व्हरता. व्हरता? बाजारापेक्षा गावठी व्हॅल्यू आसा चड. तुम्ही पळयता तुम्ही कायंगा रस्त्यार विकता. तुमची शेतांतली? आमच्या शेतांची. तुमच्या शेतांतली? अच्छा. एकदा पीक घातले की कितले महिने लागतात ते कायंगा येवपाक? 3 महिने. 3 महिने लागता. 3 महिन्यांनी पिकता, 2.5 महिन्यांनी पिकता. गाडीत की गाडीत तशी. ओके. आणि मागीर एकदा तयार झाली की मागीर विकता. आणि सध्या रेट कशी चलता? रेट आता 100 आहा, 200 आहा, 300 आहा, 450 आहा. काळगा प्रमाणे रेट. म्हणजे सायझी प्रमाणे. साईज प्रमाणे. अच्छा. आणि सध्या डिमांड कसो आसा? डिमांड चलतातच बरो आहा न्हू आनी पण खपता? कशें वाटता? मेहनत आसा न्हू. पण खपता कायंगा? गरमी चड गरमेक लागून खपता. ओके. आणि कितें सांगू तुका म्हणजे ही सारखी नॅचरल कायंगा? आमची गावठी न्हू गावठी म्हणून कोणी व्हरता राव. रोखडी व्हरतात. ओके. हांगासर कायंगा मातशी फेमस म्हणटात पळय कायंगा पर्राची. आणि कितें विकता तुम्ही? फक्त कायंगात काय? कांगा विकता, अळसाणे विकता, देवाल विकता, कोणगे विकता, वांयगी विकता, भेणे हा हे सगळे शेतांतलेच? शेतांचे आमचे गावठीच सगळे. गावठी? ओके. लोकांचो सपोर्ट कसो आसता घेवपाक? जेवपाचो व्हरता लोक व्हरता. बाकी गावठी म्हणून चड व्हरता लोक. आणि बाकी पंचायतीचो वगैरे सपोर्ट कसो आसा? ते पंचायती आमकां खूप सपोर्ट आहा. सपोर्ट आसा? सगळ्या कामांनी आमकां सपोर्ट दिता पंचायत. दिता सपोर्ट. आमच्या पर्राक एक काळिंगा येता पळय पर्रान जे काळिंगा येता न्हू ती इतली टेस्टी आसता की तुमी एकदां व्हरोन खाल्ली न्हू पूण दुसऱ्या फाटी येतली आनी आनीक कोणाक सांगतले तुमी की ही जी काळिंगा आसा ती तुमी घेयात म्हणून. आनी दुसरी गोश्ट कितें आसा आतां गरमी चालू जाल्या आनी गरमीन ही काळिंगा इतली बरी आसता आनी तेतून गोड उदीक चड आसता. तेतून गोड म्हणजे खावपाक गेलो ती आनीक आनीक खावपाक दिसता आनी आपल्या हेल्थाक ती इतली बरी की किडनीचो प्रॉब्लेम आसूं न्ही आनी तुमचो लिव्हरचो प्रॉब्लेम आसूं न्ही इवन तुका कॉन्स्टिपेशनचो प्रॉब्लेम आसा ताका इतली बरी ह्या ती दिसान आनी केन्नाच माल वचना ती. आनी दुसरी गोश्ट कितें आसा आमच्या गांवांतले लोक आसा पळय जे शेती करता न्हू ते इतली बऱ्या भशेन करता तितून ते पावडर मारिना किंवा कांय ना आनी वेवस्थीत करता आनी ते मागीर हांगा विकूंक बसता आनी इतली बरी काळंगां तुमकां आनीक खंय मेळची ना. आनी पर्राचो जो गांव आसा न्हू तेतून जे शेत आसा न्हू तेतून माती आसा पळय ती सुपीक माती आनी तेतून हे जे उत्पन्न येता न्हू इतली बरी येता की विचारूच सोयना. आनी होच सिजन आसा आनी ह्या सिजन प्रमाणेच तुमी खावंक जाय. आतां तुमी आतां समजा हो सिजन आसा आनी थंडीच्या दिसान खायत जाल्यार कितें जातली थंडी जातली. त्याच्यापेक्षा नॅचरल जे आसता पळय ते तुमी खावंक जाय. परत हे आता कितें म्हणटा लिंबू सरबत. आमी लिंबू सरबत घेता पण तेतून सोडा घालता उदीक घालून घेवंक जाय खरें म्हणजे कळ्ळें. पण त्याच्यापेक्षा काळंगां बरी तेतून कांय नाका तुका घालून फक्त इल्लें थोडें मीठ लावपाचें आनी फोडी करून ती खावपाची आनीक टेस्ट येता. आनीक टेस्ट येता तेका. आनीक कितें सो ही सारखी म्हणजे हय हय गावठी कायंगा खावप सारकें हे एकदम गावठी. ही भायली जी येता पळय ताका कांय अर्थ ना आनी घेताना पळय ही सगळी पळय ती व्हडली व्हडली आसा आनी मेन म्हणजे कितें आसा आतां हे पळय
आता कमीत कमी म्हाका दिसता 5 किलो तरी वजन आसतलें हेचें. 5 किलो. हय हय हय. अच्छा. आणि दुसरी गोष्ट मनोहर भाईन खूप वर्सां फाटीं पर्राची कायंगाची खासियत ह्या भारता मुखार आणि जगा मुखार दवरलेली आसा. आनी ताणें सांगला की आमचे पुर्वज जे जावन आसा तांच्यांनी कशें हो ट्रेडिशन, कारण आमचो गांव पर्रा जावन आसा शेतकारांचो गांव. आमचे भाव आनी भयण हे शेतकामतीन चडशे आसतात, खास करून आमचे वडील. आनी तांकां खंय तरी आदार दिवपा खातीर पंचायत दर एका वर्सा तांकां फ्री बियो, हार्वेस्टिंग मशीन, सारें, तशेंच आतां ट्रॅक्टर सर्विसीस आमी चालू केला. तर जाता ते भाशेन हो ट्रेडिशन गोंयचो लोकल ट्रेडिशन आनी ऑक्युपेशन गांवचो आमचो बॅकबोन जावचो म्हणून, आनी जाता तितली भुरगीं खास करून ह्या ट्रेडिशनान आनी ऑक्युपेशनान फुडें सरचे म्हणून आमी वावरतात. आनी ह्या दिसांनी आमकां आमच्या रस्त्याचे देगेर आमची बायलां, आमचे भाव, शेतकार भाव दिसती पडटात. तांचे शेताचे पीक, ते जावं आमचे पर्राचे कांयंग, ते जावं कोणग्यो, ते जावं भेंड्यो, वेगवेगळे भाशेच्यो भाजी, तशेंच फळां ते विकतात. आनी आमचे लोक पर्रीकार तशेंच गोंयभरचे लोक ह्या स्थानाचेर येतात, आमच्या गांवांत येतात तांकां पाठिंबो दिवपा खातीर आनी तांकां सपोर्ट करपा खातीर. हे जावन आसा खरें ऑर्गेनीक लिवींग. आपल्या शेतांसून काडून ते ऑर्गेनिकली गांवां भितर विकतात आनी खंय तरी तेंचें पोट भरता. हेकाच आमी म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंय. आनी हे चालू जाता आमच्या गांवा कडसून, आमच्या घराब्या कडसून. सो तांकां जाता ते भाशेन आदार दिवपाचो आमचो सदींच प्रयत्न आसतलो. आनी शेतकामतीन कोणेच लॉजावंक फावना करपा खातीर. फुडें सरता आसतना सरकाराचे खूब इनिशिएटिव्स तशेंच स्किम्स आसा, हे खूब लोकां कडेन पावना आनी खूब जाणांक खबर नासता की सबसिडीज तशेंच गव्हर्मेंटाचे स्कीम वापरून कशें आपूण शेतकार आसून बिझनसूय करूंक शकता, तशेंच आपले जे घराबे आसा, आपली फामील जी जावन आसा ते सांबाळूंक शकता. डॅनियल बाब, तुवें आतां उलयतना अशें म्हटलें की कोणाच लॉजांक खवना म्हणून. आतांची भुरगे जे आसा आमी यूथ भुरगे, आमी पळयता की शेतकामतीन मातशें खंय तरी फाटीं सरतात, फुडें सरानात शेत करपा खातीर. सो त्या भुरग्यांक तुमचे तर्फे कितें मॅसेज दिवंक सोदता? आमी कित्याक ह्या दिसांनी पळयलां की ह्या दिसांनी सिजन असो आसा की शेतान लोक वावरता. आतां आपली स्वताची मेहनत करून रस्त्या कुशीक आमी पळयलां की एक ट्रॅडिशनल कशें आपले जें कितें तेंच्यांनी पीक काडलां तें विकता. सो भुरग्यांक कितें एक मॅसेज तुमचे कडसून? आतां फर्स्ट टायम म्हाका दिसता ह्या वर्सा पंचायतीन हो निर्णय घेतलो की आमी एक शेत अडॉप्ट करून आमच्या शेतकार भावा वांगडा शेतान वचोन काळंगाच्यो बियो लायतल्यो म्हणून. आनी हे फावटी आमी ते केल्ले आसा. कारण म्हाकाय खंय तरी दिसलें की लोकांक जरी तर ह्या फिल्डान, ह्या ऑक्युपेशन आनी ट्रेडिशनान आमी हाडूंक जाय जाल्यार आमी पयलीं फुडें सरचें पडटलें आनी आमी फुडाकार घेवचो पडटलो. तर आमकांय खंय तरी एक नवो एक्सपिरियन्स मेळ्ळो की आमी स्वता शेतान जेन्ना गेले ही बी लावपाक, आनी आतां ताजो फायनल फ्रूट जो जावन आसा, ती कांय जी जावन आसा आमकां मेवली. आनी सगळे आमी वांटून जेन्ना पंचायतीचे स्टाफाक, आमचे जे लोक पंचायतीन येता तेंच्या वांगडा आमी पयरूच शेअर केल्ल्या, तेन्ना खूब खुशालकाय भोगता आनी एक सॅटिस्फॅक्शन मेळटा. कारण हे जावन आसा आमचें ट्रेडिशन, हे जावन आसा आमचें गोंयकारपण, आनी हे आमी सांबाळून दवरतले जाल्यार ते आमकांच फुडें व्हरचें पडटलें आनी कोण व्हरचें ना. सो खंय तरी आदार दिवपाक पंचायत आसतात, मात लोकांक पटोवन दिवपाची गरज आसा, कन्विन्स करपाची गरज आसा की कित्याक ते शेतकार कामतीन भितर सरपाक जाय. एग्रीकल्चर हो एक ट्रेडिशनूच म्हणून न्हू, मात एक बिझनस मॉडेल कसो जावचो गोंयभर आनी गांवांनी कशें आमी ताजो वापर करचो आनी जनरेशन नेक्स्टा कडेन
जो आमचो नॉलेज आहे आमचे शेतकार भाव खास करून आमच्या वडिलां कडेन खूब टेक्निकल नॉलेज आहे ते कशे हँड ओवर करचे टू द नेक्स्ट जनरेशन हाजेर आमचें काम चालू आसा. नमस्कार, हांव साई प्रसाद कुबडे परत एकदा तुमच्या समोर सद्याक पावलेलो आसा आणि आता आमी पावल्या पर्रा ह्या गांवांत. आयज पर्रा ह्या गांवांत येवपाचें कारण म्हटल्यार तुम्ही पळयलेच आसतले की ह्या दिसांनी कितली गरमी जाता पळय ती सारकी हीट ह्या दिसांनी आसा. आणि जेन्ना गरमी जाता तेन्ना आमच्या लक्षांत दोनूच गोष्टी येतात, त्यो म्हटल्यार एक लिंबू सरबत आणि दुसरें म्हटलें की काळिंगां. आणि पर्रा ह्या गांवांत आमी येवपाचें मेन कारण म्हटल्यार की पर्राची काळिंगां जी आसा ही सारकी फेमस आणि रुचीक अशें म्हटलें वयता. सो आमच्या वांगडा आतां तुमी पळोवंक शकता फाटल्यान एक शेतकार आसा आणि ती गांवठी जी पर्राची काळिंगां आसा पळय ती घेवन बसलाय विकपा खातीर. ती काही सारकी फेमस आसता आणि गोड लागता, रुचीक लागता. सो अशेंच अपडेट तुमकां आमी दित रावतले. पळयत राव तुम्ही इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे पर्रा ह्या गांवच्यान.